गुड मॉर्निंग तुमकां सगळ्यांक. आत्ता हांव एक 8:30 सुमार उठला. आतां ऑलमोस्ट 9 जाला. ब्रेकफास्ट बी करून हांव रेडी. आयज आमकां आमचो ट्रॅक्टर धुवपाक जाय बिकॉज तो काल सर्विसींग केला कंप्लीट. आतां काय तेजी चड गरज ना बिकॉज शेत बी जालें करून आनी पोरसूं लावपा खातीर अजून खूब टायम आसा. सो तो आतां वॉश करया कंप्लीट. पयलीं म्हाका हाडपाक जाय डिजल बिकॉज ताजो कचरो सारको जो माती लागल्या पळय दसोन खंय खंय ऑयल आसा आनी कितें कितें आसा तें सगळें देंवोवपाक जाय. पर तेजे कोयत्यो आसा टायर आसा तांकां सामकें नीट क्लीन करपाक जाय आनी ऑयल लावन तांकां ठेवपाक जाय कारण ते रस्ट जावपाक जाय. सो पयलीं या आनी डिजल घेवन येवया. तर मशीन हांवें हाडलेलें आहा. आतां सगळ्याक ताका डिजल मारूंक जाय खंय खंय सामकें. बाटलेन मारलेले सगळे डिजल थोड्या जाग्यांचेर पावोंक नासलें. सो हांवें कपड्याक मातशें डिजल लायलें आनी मशिनान खंय खंय पावोंक नासलें थंयसर हांवें तें सारकें लायलें आनी मशीन धुवपाक सुरवात केली. मशिनाचेर उदक मारता पळय थंयच्यान खंयच्यान माती पडपाक लागली. ती सगळी काडली. मागीर लास्टाक फोम मारलो आनी फूल मशीन पुसून काडली. तर मशीन धुवन जाल्लेलें आहा सामकें चकचकीत. हे सगळे पेट्रोलाचे दाग, हे वचपाचे ना. बाकीचे सगळे एकदम चकचकीत येल्लोच सामकें दिसता पळय क्लीन. हांकां परत पेंट मारचें पडटलें कोयत्या सकट. ब्लू कलर बरो दिसता पळोवपाक. समथींग आवट ऑफ दी बॉक्स. सो हें धुवन जाल्लेलें आसा आमचें मशीन आतां कचकचीत. आतां हेका बरें धाकून बी दवरपाचें सगळें सेफ. मम्मीन कुयटाचें गोडशें टायप केलां. व्हेरी हाय प्रोटीन. सो तें आतां हांव खाता. आत्तां हांव न्हावन धुवन बी फ्रेश जावन बसलां मातसो वेळ. खावया मातशें कित्याक भूकूय लागल्या म्हाका. आनी धुता हांव सारको फ्रेश जाता म्हणल्यार पळयात सामकी 12 जाली. 12 हे पयलीं खाता मागीर तुमचे कडेन उलयता. जालें गोडशें खाल्लें. तर आतां म्हाका कालचो एपिसोड एडीट करपाक जाय. तो हांवें आजून एडीट करूंक ना. फक्त डेटा ट्रान्सफर करून ठेयला कित्याक काल तो मशीन सर्विसींग करपाक येयल्लो आनी ग्रास कटर तो सारको करता म्हणटा ताका टायम लागलो. बट एट लास्ट तो सारको जावंक ना बिकॉज ताजो कार्बोरेटर डेड जालो कित्याक बिकॉज तो खूब म्हयने बंद आसलो आनी बंद आसल्या कारणान तेंचे वयली कार्बोरेटर हेजेच सामके इल्लेशे चॉकलेट कशी. सो ते रोखडे पिड्ड्यार जाता सुकले काय. सो तो आतां पळोवया अंडर वॉरंटी रिप्लेस जाता जाल्यार बिकॉज आजून 1 year जावंक ना दोनाय मशिनाक त्या. मे बी जावं शकता. तो आतां कमींग संडे येवपाचो आसा. लेट्स सी इफ इट गेट्स रिप्लेस्ड अंडर वॉरंटी. आनी हांव म्हाजो इंस्टा हँडल चॅक करतालो सगळे पोस्ट तेंचे एनालिटिक्स पळयतालो. खंय तरी मातशें डावन पडलां कशें दिसलें म्हाका. एंड आतां हांवें सामकें पयलींचे म्हाजी घालपाची स्टायल कसो कितें कॉन्टेंट घालतालो तो. तर दोज टायप ऑफ स्टायल वर वर्कींग वेरी वेल. तांकां खंय ना खंय बरे व्ह्यूज येताले आनी लोकांकूय ते सारके पावताले. आनी आतां खंय तरी मातशें डावन पडलां कशें दिसता म्हाका. सो आय एम थिंकींग ऑफ गेटींग अ चेंज अगेन जो तुमकां मे बी इन नॅक्स्ट व्लॉग तुमकां पळोवपाक मेळटलो. पळोवया कशें कितें तें. आय स्टील नीड टू मेक सम एनालिसीस ऑन दॅट एंड मेक एन एप्रोप्रिएट अप्रोच सच दॅट जे कितें हांव पोस्ट करता दॅट रिचीज टू दी प्रॉपर ऑडियन्स एंड इट गेट्स कनेक्टेड टू दॅम वेरी इजिली. न्यू डे एंड न्यू इश्यूज. तर हांवें गाडयेचे टॉप बॉक्स काडले बिकॉज ते खंय ना खंय तरी वायब्रेट जाताले आनी फिटींग मातशें तेजें लूज जाल्लेलें ह्या ट्रेया वयलें. हें म्हाका लास्ट रायडाचेर रियलायज जालें. बुशीज ह्यो आसून सुद्दां ते वायब्रेट जाताले आनी तें म्हाका कळ्ळें कशें जाणा हो लॉक सेट जो एरिया आसा तो सगळो स्क्रॅच जाल्लो आसलो. सो म्हटलें आतां ताका एक जुगाड करपाचो. आमगेर एक ट्यूब आसलो तो हांवें सामको त्या ट्रेयाच्या लॉक सेटाची एरिया फ्री सांडून सारको एक कटआवट केलो. आनी आतां हांवें कितें चिंतलां जाणा
एक तर तो असोच प्लेस करून ते टॉप बॉक्स लावपाचे ऑर एल्स तो टॉप बॉक्साचेर सामको दसोवन लॉक सायड एरिया फ्री सांडून तो टॉप बॉक्साक दसोवपाचो. आतां पळोवंक जाय कशें कितें पयलीं फिटींग येता तें, कित्याक हांवें 2-3दां फिट करून ट्राय केलें बट लॉक जायनासलें. एंड फायनली मागीर हांवें तो सिंगल लेयर कट आवट केलो एंड देन हें सगळें सक्सेसफूल जालें. कांयच प्ले ना टॉप बॉक्साक, सामकें फिट जाला, मात सुद्दां वायब्रेशन आवाज ना, मात सुद्दां हालना. सो इट्स अ सक्सेसफूल जुगाड. आनी गाडी सुद्दां खूब दीस जाले भायर काडूंक नासली, बंद आसली. म्हाका दिसता 15 दीस बी जातले. म्हटल्यार आयज मातशी काडया. फाटीं म्हाका पप्पा सांगी गाडी भायर काड रे म्हणून, मातशी एक रावंड मारून. सो आयज काडली हांवें गाडी भायर. तर आत्तां हांव पावला किरणपाणी ब्रीज आनी ऑलमोस्ट आरोंदा, बेजिकली गोवा महाराष्ट्रा बॉर्डर. आनी हांवें घेतला वडा पाव पार्सल. आतां हांगासर सकयल वचून मातसो बरो वाऱ्याक बसतलो वडा पाव खायत. लेट्स गो.